आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्त थंय अदीक मोगाच्या न्हू ह्या वर्त्या दिसाची सुरवात आमी करता आसतना देवाक आमचे मुखार आमी पळोवया, ताका बघया आनी आमचो हो दीस बऱ्या रितीन ताणें आमकां दिवच्याक ताचे लागीं मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. कीर्तन 16 वोळ 8. सर्वेस्पराक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां, म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच हालचो ना. सर्वेस्पराची सदांच स्तुती करूंक आनी आमच्या दोळ्या मुखार आमकां रचलेल्या देवाक मुखार दवरून आमची जिणी सदांच बरवशान जियोंक जाय म्हणलें कीर्तनकार आमकां सांगता आसतना आमच्या बगलेक तो आसा देखून हांवें दृढ रावचें प्रयत्न करूंक जाय. तर व्हडा बरवशान ह्या सकाळींच्या वेळार सोम्याचें आराधन करच्याक आमी आयल्या, तर ताका आमचे मदें आमी स्वागत करया. गावन गीत दैवीक गायना बुकांतावन A22 पान संको 30 आनी 1. आराधन स्वाधीक सक्रमेंताक आराधन स्वाधीक सक्रमेंताक भक्ती मनान कलत्या काळजान करता तुका नमन. भक्ती मनान कलत्या काळजान करता तुका नमन. करता तुका नमन. जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो. जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो. तुजो सांगात आशेतां तुजी कृपा लालेतां. तुजो सांगात आशेतां तुजी कृपा लालेतां. तरी एक दिसा बगच्याक तुका आमी अत्रेकतां. आराधन आराधन स्वाधीक सक्रमेंताक. आराधन आराधन स्वाधीक सक्रमेंताक. संसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावचो समाधानेचो प्रकाश फांकोचो. संसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावचो समाधानेचो प्रकाश फांकोचो. तुका मेळोवंक आशेतां आत्मीक सकत लालेतां. तुका मेळोवंक आशेतां आत्मीक सकत लालेतां. तरी एक दिसा भोगोंक शांती आमी अत्रेकतां. आराधन आराधन स्वाधी
सक्रामेंता आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंता भक्ती मना कालत्या काळजान करता तुका नमन करता तुका नमन हालेलुया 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 भोव पवित्र एवकरिस्तांत क्रॉस अजारासच्या आमच्या मोगाळ सोम्या ह्या पवित्र घडये आमच्या जिविताचेर नदर घाल्या आमचेर ताणें वतल्ल्या कृपे देण्याचेर कलतेपणी आमी ताजो उपकार बावुडया सदांच आमचे संगी तो आसोन आमचो दैवीक संगात दिवन आमचें जिवीत ताणें सबयलां दिसपडटें आमकां राखून व्हेलां सर वायटांतलें आमकां ताणें राखलां आमच्या दिसपडट्या पैणांत ताणें आमकां आमचो सांगात दिला आमकां सकटांक ताज्या मोगांत सांबाळ्ळां कुटुंबांत आमकां एकवटीत जावन दवरलां येदोळ पर्यंत बरी भलायकी ताणें आमकां दिल्या आमच्या जिणयेचो खरो अर्थ समजूंक आमकां ताणें आदार दिला या तुज्या मोगा पासत सोम्या आमी तुका अर्गां दिता तुका आमी ओगळाप दिता तुजी आमी स्तुती करता तुजें आमी आराधन करूंक तुजे समर हांगा सरपडता सोम्या सक्रामेंतांतल्या आमच्या सोम्या सडवंदराक आराधन करया उक्त्या काळजान आनी नितळ काळजान ताजी आमी स्तुती करया आमचे उले जावं तुका आमी आराधन करता तुका आमी वंदिता आमी सांगता म्हणया तुका आमी आराधन करता तुका आमी वंदिता जेजू आमच्या सोम्या आनी देवा तुका आमी आराधन करता तुका आमी वंदिता जेजू आमच्या मोगा सागोरा तुका आमी आराधन करता तुका आमी वंदिता जेजू आमच्या सडवंदरा तुका आमी आराधन करता तुका आमी वंदिता जेजू आमच्या जिविताच्या खाणा तुका आमी आराधन करता तुका आमी वंदिता जेजू काकुळतीच्या दर्या तुका आमी आराधन करता तुका आमी वंदिता जेजू सर्गींच्या देवाच्या पुता तुका आमी आराधन करता तुका आमी वंदिता जेजू भगवंत मरियेच्या बाळा तुका आमी आराधन करता तुका आमी वंदिता जेजू संसाराच्या सडवंदरा तुका आमी आराधन करता तुका आमी वंदिता जेजू रायांच्या राया
तुका आमी आराधन करता तुका आमी वंदिता जेजू जिविताच्या वुंड्या तुका आमी आराधन करता तुका आमी वंदिता जेजू आमच्या मुनसिबेदारा तुका आमी आराधन करता तुका आमी वंदिता जेजू जीव आनी जिवंतपणा तुका आमी आराधन करता तुका आमी वंदिता जेजू तूं वाट सत आनी जिविता तुका आमी आराधन करता तुका आमी वंदिता जेजू सर्गीच्या दारा तुका आमी आराधन करता तुका आमी वंदिता जेजू आमच्या काळजाच्या राया तुका आमी आराधन करता तुका आमी वंदिता जेजू आमच्या तारोखा तुका आमी आराधन करता तुका आमी वंदिता जेजू आमच्या बोऱ्या गवळ्या तुका आमी आराधन करता तुका आमी वंदिता जेजू अल्फा एंड ओमेगा तुका आमी आराधन करता तुका आमी वंदिता अर्गां तुका सुम्या जेजू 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 होगळाप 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 तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जेजू वंदन तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू स्तुती तुका सुम्या जेजू आराधन तुका सुम्या जेजू आराधन तुका सुम्या जेजू आराधन तुका सुम्या जेजू आराधन तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जय जय तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जय जय तुका सुम्या जेजू जय जय तुका सुम्या जेजू त्या सुम्या जेजू को आम्ही आराधन करण गावया गीत आराधन तुका बापा आराधन तुका ख्रिस्ता आराधन तुका आराधन तुका बापा आराधन तुका ख्रिस्ता आराधन तुका आराधन तुका बापा आराधन तुका ख्रिस्ता आराधन तुका आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा आराधन तुका सत्म्या आराधन तुका आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा देवान वो संसार रचलो सोबीत आणि सुंदर तो केलो आणि आमकां मनशाक ताच्या सारक्याचो आनी स्वरुपाचो करून सगळी पदवी ताणें आमच्या अधीन दिली या आमच्या रचणाराक आमी वाखाणया दिन वाचुया आणि आराधन करया मोगान तुवें संसार रचलोय सुंदर तो केलोय मनशाक तुजे सारक्या सोकन ताचे अधीन दिलोय मोगान तुवें संसार रचलोय सुंदर तो केलोय मनशाक तुजे सारक्या सोकन ताचे अधीन दिलोय आराधन तुका बापा आराधन तुका आराधन तुका ख्रिस्ता आराधन तुका आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा आमच्या सम्या आमच्या मोगाळ इष्टा आमच्या मोगान बरोवन या संवसारी तूं आयलोय गोरवांच्या कावणेर तूं जल्मालोय संवसारांत पातकाचो काळोख ताणें धांवडयलो आमकां सगळ्यांक सणवण दिवच्या खातीर आमच्या जिवितांत उजवाड जावन तूं आयलोय या संवसाराचो उजवाड जावन
पातकाचो काळोख ताणें धांवडयलो, खुर्सार तो मेलो आनी आमच्या सगळ्यांची सडवण करच्याक आमची पातकां ताणें धुवन आमचे खातीर ताणें आपलो जीव खुर्सार अर्पिलो. तोच समी आतां आमचे समोर आसा. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, उंड्या रुपार तो अजार आसा. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, ह्या आमच्या सोम्याक, आमच्या सर्वोन्नराक आमी आराधन करया. मनीसावन संवसाराक आयलोय, काळोख धांवडायलोय, खुर्सार मोरून सडवण करून आमकां जीव दिलोय. मनीसावन संवसाराक आयलोय, काळोख धांवडायलोय, खुर्सार मोरून सडवण करून आमकां जीव दिलोय. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. आमचो उजवणदार जावन, आमचो मजतदार जावन जेजून ताच्या आत्म्याक, पवित्र आत्म्याक आमकां पाठयलो. कुरपेची झर ताणें आमकां वरयली. कुरपेचो पावस आमचेर शेणावन आमकां नितळ आनी पवित्र केलें. ओस पवित्र आत्मा आमकां चलयता. आमच्या जिवितांत तो आमकां चलयता. आमच्या जिणये पयणार तो आमकां संगात दिता आनी आमकां आब्बा बापा म्हणून उलो मारूंक आमकां प्रेरण दिता. ह्या पवित्र आत्म्याक, कुरपे दाताराक आमी आराधन करया. पवित्र आत्म्या पाराक्लिता, कुरपे दातारा, कुरपेचो पावस आमचेर शेणव, नितळ आमकां कर. पवित्र आत्म्या पाराक्लिता, कुरपे दातारा, कुरपेचो पावस आमचेर शेणव, नितळ आमकां कर. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. आराधन तुका बापा, आराधन तुका, आराधन तुका क्रिस्ता, आराधन तुका, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका, आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा. हे गीत आमी परत परत आमच्या काळजांत म्हणतेत रावया. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी कितले फावटी आमच्या काळजांत तावन देवाक आमी आराधन करता. तितलो वेळ, तितली घडी आमी ताजे संगी रावूंक, ताजे संगी सदांच जियोंक आमकां आदार आनी कृपा दिता. आमी मोगान उलो ताका केदाळा मारता. अरी एक फावटी जेजूचें नांव आमी केदाळा उलो करता. तो दैवीक अनुभव आमी नियाळटा. ताणें केल्लें सर्व बरेपणी आमी नियाळटा. सांत पावलान तेसलोनिकेंकारांक बरयल्ल्या पत्रांत, पयल्या पत्रांत अध्याय 5 वळ 18 आमकां सांगता, सर्व गणितांनी देवाक अर्गां दिया. सर्व गणितांनी देवाक अर्गां दिया. जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसलेल्या आमचे थंय देवाक इतलेंच जाय.
जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत असलेल्या तुमचे थंय देवाक इतलेंच जाय सर्व गडितांनी देवाक अर्गां दिवंक आनी म्हणटा सर्व गडितांनी देवाक अर्गां दिया. सर्व घडयो सर्व गडितां बरो या वायट पिडेंत आसलेली या भलायकेंत संतोषाची या दुखाची सक्कड गडितांनी आमी देवाक अर्गां दिवंक जाय. आमच्या जिणयेची सर्व गडितां आमच्या दोळ्या मुखार हाडलीं तर आमी देवाक अर्गां दिवंक फावो. मोगाळ भाव भयणीनो, आय हॅव लव्ड यू विथ एवरलास्टिंग लव. हांवें तुजो विश्वासी मोग केला. विश्वासी मोगान हांवें तुजी जतन केल्या. विश्वासी मोगान हांवें तुका राखलां आनी सांबाळलां. विश्वासी मोगान सगळ्या गडितांनी तुजे सांगाता समकालां. तुजे सांगाता रावलां. तुज्या कुटुंबांत हांव रावलां. वय मोगाळ भाव भयणीनो, सोम्यान आमच्या आमचो विश्वासी मोग केला. सासणेक मोगान ताणें आमचो मोग केला. तोच मोग अरी घडी ह्या सक्रामेंतांत जेजू आमकां दिता. ताज्या उतरां मारी पात्र उतरां मुखांत्र तो आमकां दिता. ताज्या मोगांतच आमी हेरांचो मोग करूंक आमकां तो आपोवणी दिता. देखून आमी अर्गां दिवया. सर्व गडितांनी देवाक अर्गां दिवया. आमी उपकारी मनान देवाक अर्गां दिवंक जाय. आमच्या दिन वासनेचें मौन देव मेस्वाता आनी आमकां अदीक चड आशिर्वादांनी तो आमकां भरता. कुरपे वयर कुरपा तो आमकां वतून दिता. तसल्या सोम्याक आमी अर्गां दिवंक जाय, स्तुती करूंक जाय, ओगलाप दिवंक जाय, महिमा दिवंक जाय. देखून मोगाळ भाव भयणीनो, आमी अर्गां दिवया. त्या सोम्या जेजूक आमच्या जिणयेंत केल्ल्या सर्व बरेपणा खातीर आमी अर्गां दिवया. तुमची जाप जावं दी. अर्गां आनी ओगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां आनी ओगलाप तुका सोम्या जेजू. जिविताच्या देण्या पासत अर्गां आनी ओगलाप तुका सोम्या जेजू. आमच्या कश्टां दुखांत तुज्या संगातपणा पासत अर्गां आनी ओगलाप तुका सोम्या जेजू. तुवें आमचेर दाखयल्ल्या व्हड काकुळटी पासत अर्गां आनी ओगलाप तुका सोम्या जेजू. कश्ट आकांत आनी समस्ये फुड करूंक तुवें लाभलेल्या धैर्या पासत अर्गां आनी ओगलाप तुका सोम्या जेजू. लेख मीत नातल्या बेसामा आनी कुरपे पासत अर्गां आनी ओगलाप तुका सोम्या जेजू. वावरतांत आमकां आनी आमच्या युवा जणांक भुरग्यांक दृढ दवरल्या पासत अर्गां आनी ओगलाप तुका सोम्या जेजू. आमच्या सोबीत आनी काकुळदारा कुटुंबा पासत अर्गां आनी ओगलाप तुका सोम्या जेजू. सदां आमचे सांगाता आसलेल्या आमच्या इश्टा मंत्रा पासत अर्गां आनी ओगलाप तुका सोम्या जेजू. बरो सांगात दिल्ल्या आमच्या गरजेवंता पासत अर्गां आनी ओगलाप तुका सोम्या जेजू. बरो सांगात दिल्ल्या आमच्या शेजाऱ्या आनी वाड्या आनी घरां आमच्या सगळ्या मनशां पासत अर्गां आनी ओगलाप तुका सोम्या जेजू. आमचे बळवंत फिरगज कुटुंबा पासत अर्गां आनी ओगलाप तुका सोम्या जेजू. आमच्या फिरगजींत बरो याजक आनी धर्मिकां दिल्ल्या पासत अर्गां आनी ओगलाप तुका सोम्या जेजू. मीत मेर नासतना आमची तुवें दया केल्ल्या पासत अर्गां आनी ओगलाप तुका सोम्या जेजू. आमकां सर्व जिवितांत बरें बक्षाणें दिवन तुजे थंय येवंक आमकां परतून अवकाश दिल्ल्या पासत अर्गां आनी ओगलाप तुका सोम्या जेजू. निराशेन काळोखांत सस्पताना तुज्या उतरांनी आमची मोत उजवाडायल्ल्या पासत अर्गां आनी ओगलाप तुका सोम्या जेजू. आमकां बोळ आनी सकत जावन तुवें सदांच आमकां ह्या एवकारिस्तांत आमकां परत परत येवन आमकां तुजें दर्शन दिल्ल्या पासत अर्गां आनी ओगलाप तुका सोम्या जेजू. ताजे मारी पात्र पवित्रत्म्याच्या देणें तुवें आमकां दिल्ल्या पासत अर्गां आनी ओगलाप तुका सोम्या जेजू. दिसपडतें शांती समाधान संतोष आमकां फावो केल्ल्या पासत अर्गां आनी ओगलाप तुका सोम्या जेजू. दिसपडतो ग्रास आनी आमकां काम करूंक सकत दिल्ल्या पासत अर्गां आनी ओगलाप तुका सोम्या जेजू. सोंसणिकायाच्या देण्यांनी आमकां तुवें नेटयलां ह्या पासत अर्गां आनी ओगलाप तुका सोम्या जेजू. पेल्याच्या गरजांक पावचो
अवकाश तुवें आमकां दिल्ल्या पासतो अर्गाने होगलाब तुका समया जेसू अर्गान तुका समया जेजू अर्गान तुका समया जेसू उगलाब तुका समया जेजू होगलाब तुका समया जेसू महिमा तुका समया जेजू महिमा तुका समया आराधन जेसू तुका समया जेजू आराधन तुका समया या जेसू समया जेजूक परत आमी आराधन करून गावया मोगाळ भाव भयणीनो आराधन तुका बापा आराधन तुका आराधन तुका बापा आराधन तुका आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आराधन तुका बापा आराधन तुका आराधन तुका क्रिस्ता आराधन तुका आराधन तुका आज्ञा आराधन तुका आराधन तुका आमच्या प्रियेक देवा आराधन तुका आज्ञा आराधन तुका आराधन तुका आमच्या पवित्र देवा आराधन तुका आमच्या त्रिएक देवा आमच्यो गरजो आनी ते सवां सक्रामेंतांत आसल्या जेजू मुखार दवरया जल्मा दिसा बाबतीन आमचे भाव भयणी देवाक आज अर्गां दितात सर्व रितींनी तांच्या जिवितांत देवान पटयल्लें जिवीत नियाळता आसतना तांच्याच संगी देवान तांकां दिल्ल्या सर्व बेसांव खातीर देवाक अर्गां दितात साडी सवो जल्मा दीस आचरण करच्या वक्ता देवाक अर्गां दिता बॉनित मॅनेजर्स ऑस्ट्रेलिया तावन जॅनेट डिसोजा US तावन हेलेन सुनीता सांगटीस खिरेम 12 वर्सांचो जल्मा दीस आचरण करत्या वक्ता देवाक अर्गां दिता सर्व बेसांवां खातीर सेबॅस्टिन नोवा डिकुन्ना हांकां सर्वांक जल्मा दिसाचेर रास उल्हास आमी पटयता देवाचे विस्नार आशिर्वादां आमी तांचेर मागता जिवितांत लाभिल्ल्या हर एक आशिर्वादा पासत आमचे भाव भयणी देवाक अर्गां दितात आग्नेस अल्वारिस आनी कुटुंब बोंदेल तावन अनिल डिसोजा देरला कट्टे तावन मेळिल्ल्या सर्व उपकारांक देवाक अर्गां दिता स्टेफानिया डिसोजा जेजूच्या पवित्र काळजाक अर्गां दिता आनी मोरयेच्या पवित्र काळजाक अर्गां दिता रेजिना पिंटो आनी कुटुंब पवित्रत्म्याक अर्गां दिता रोई लोबो भगवंत कुटुंबाक अर्गां दिता रोई लोबो डिवाइन मसीक अर्गां दिता रोही लोबो सक्सेसफुल सर्जरी जाल्ल्या खातीर देवाक अर्गां दिता सेलीन नरोन्ना दुबय तावन पासपोर्ट रिन्यूवल सक्सेसफुली जाल्ल्या खातीर देवाक अर्गां दिता सेलीन नरोन्ना दुबय तावन देवाक अर्गां दिता एंजलीन कोसेसांव काठी पडला तावन देवाक अर्गां दिता एड्रीन लसरादो सांत आंतोनीच्या मनाक देवाक अर्गां दिता वियोला फियोना पिरेरा सांत आंतोनीच्या मनाक देवाक अर्गां दिता फेमी डिसोजा जेजूच्या पवित्र काळजाक आनी वेलंकणी मायेच्या मनाक अर्गां दिवन बरें काम मेळ्ळ्या खातीर अर्गां दिता पीटर सेरावो बरें काम मेळ्ळ्या खातीर देवाक अर्गां दिता रतीशा UK तावन विविध इराद्यां खातीर आमच्या लागीं मागण्या विचारतात विशेश तरान तांच्या मागणें देवाच्या पवित्र थळार आमी समर्पण दिवया आनी मागया बरी भलायके खातीर सिसिलिया वीना सेरावो निडोडी तावन बरी भलायके खातीर आग्नेस पिंटोन फॉर गेटिंग कॅनडा PR सानिया रेगो बरी भलायकी खातीर मार्गरेट तावरो आनी गेब्रियल तावरो बरें काम मेळच्या खातीर आमचे लागीं मागणें विचारतात न्यूझिलंडांत लॅरी स्पीडी रिकवरी खातीर आमच्या लागीं मागणें विचारतात जुलियाना डिसोजा बालतेरपण बऱ्यारान जावच्या खातीर
आमच्या लगी मागण्या विचारता सबीना डिसोजा. आमचे भाऊ बहिणी ह्या संवसारांत जिवीत जियेता आसतना देवाचो आदार गरजेचो, तशेंच तांचे जिवीत जियोवन देवा थंय गेल्ले आमचे भाऊ भयणी ससनस विशय तांकां मागून आमी विशेष तरान तांच्या आत्म्या खातीर मागया. सोल ऑफ एंटोनेट जोसेफ कटिंजन कुवेट, सोल ऑफ बिरजोसी जोसेफ कटिंजन कुवेट, सोल ऑफ एंड्रू डिसोजा मुदरंगडी, सोल्स ऑफ जीवन पिरेरा, आम्ब्रोस पिरेरा आणि पास्कल पिंटो, souls in purgatory by Priscilla Peter, all the souls in purgatory by Magna Pinto, souls of Violet and Joseph Lewis, 90th birth remembrance of Sunita Siqueira, soul of Gerald Gomes Woodpey Town, first death anniversary of Franklin Rego, souls in purgatory by Christopher Tauro, soul of Cosses Tauro Jackson Rego Bachpe, soul of Sister Doreen, soul of Natalia Vaz, soul of Cyril and Manuel Montero, soul of Mary and Joseph Montero, soul of Michael Cosesau and Ludina Montero, soul of Jacob Furtado Mulkey Town, souls of Sister Joycena B.S., soul of D'Souza families by Don Morris, soul of Albert and Elizabeth Serravo and Peter Serravo, 12th death anniversary, soul of Ronnie Lobo, month's mind remembrance of repose soul of Lizzie Ferraro Paneer Town, and soul of Mr. Lawrence Fernandez and Mrs. Philomena Fernandez. हांकां आमी ससनोचो विशय मागता आसतना आमच्या काळजान मनान आसले आमचे सर इरादे आमच्या सुमया जेजूच्या पांया तळा आमी समर्पण दिवन दिमी मोडून सक्रामेंतांत आसलेल्या जेजूचें बेसांव घेवंक आमी आयतीं जावया. ग्लॅडीस मतायच हांव बॉम्बे जावन आयला. हांव पयलो सदां जेजू वार्गान दिता. होली स्पिरीट थँक्यू जिजस, थँक्यू अबा फादर, थँक्यू जिजस. म्हजे 5 वर्सां पयले हांव पडिल्लें आनी म्हजें फ्रॅक्चर जाल्लें हाताचें दोनी पण. आनी म्हाका 16 खिळे लायिल्ले आनी म्हाका हात वयर करूंक जायना तो लेफ्ट हँडाक. आनी हांव सदां जेजू कडेन हांव मागून रडटली की ते जेजू हांव एक हात वयर करूंक म्हाका लजी दिसता, हांव एक हात वयर करूंक म्हाका जायना म्हणून. आनी हांव गेले तो वर्सा मार्चान हांगा रिट्रीटाक आयिल्लें आनी हांवें मस्त रडून रडून मागलें हांवें. आनी म्हाका सांगिल्लें तुजे हात पुरा जॉयंट जाल्यात म्हणून. पण डॉक्टर म्हणलो ना ते खिळे काडचे नाका म्हणून सांगलें म्हाका. मागीर हांगा रिट्रीट करून गेल्या उपरांत म्हजे एक कजन भयणीन सांगलें की ना ते काण सोड, मागीर तुका कश्ट जातलें म्हणून सांगलें. ताज्या मागीर ती म्हजी धूव म्हणाले ओके मम्मी आमी ऑपरेशन करया म्हणून. नाजाल्यार म्हज्या चुडान सांगलें नाका म्हणून. हांवें म्हळें ऑपरेशन करचें पयलें म्हाका आनीक पिडी रिट्रीटाक येवंका. आनी हांव हांगासर रिट्रीटाक आयली आनी देवा कडेन मातसो मागलें हांवें, देवा म्हजें ऑपरेशन बऱ्या भशेन जावन दी म्हणून. आनी हांव हांगातून गेल्या उपरांत तक्षण म्हजें थंय 2 दिसान म्हजें ऑपरेशन केलें आनी म्हजी प्लेट काडली दोनी पण. आनी आतां म्हाका हात वयर करूंक जाता. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, हालेलुया जिजस, प्रेज यू जिजस, हालेलुया हालेलुया. आनी एक म्हजी सक्सा, म्हाका 10 वर्सांच्यान मस्त हायपर एसिडिटी आसली. म्हाका गुळी खेल्या शिवाय खंयची वस्त म्हाका खावंक जायनासली. हांगासर गेले त्या वर्सा येवन म्हाका मनान लागलें की म्हाका जेजून म्हाका आपडल्या म्हणून. तरी पण हांवें म्हळें हांव घरा गेल्या उपरांत आनीक पटी येवन हांव साक्ष दिता म्हणून. आनी आतां म्हाका 1 वर्स जालें म्हाका खंयची गोळी एसिडिटीची खावची गरज ना. थँक्यू जिजस, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया हालेलुया.
ये 16 पेज 21. संत सांवेदी भोवती सौम्या आयल्या तुझ्या उपकारांक अर्गां दिता बलिदान भेटोवच्याक फुडें सरता सौम्या घाल तुजे बेसा कितलो बरो सोमी तूं आम्हा सर्वांचो व्हडा मोगान पस्करताय आमचो मानता सौम्या बाप म्हूण तूं मोगाचो दयेन घे प्रणाम आमचो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तातय आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सोबे आसो. तुमच्या इसवे आसूं. क्रिस्तताई म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, वर्त्या मोगान वर्त्या मायपासान जेजून आमकां ह्या वेदी समोर एकठांय केलां. त्या देवाक हो नवो दीस ताणें आमकां दिल्ल्या खातीर देवाक अर्गां दिवया. आज ताज्या उतरां काल आमी चलता म्हणली बसवणी ताका आमी दिवया आनी खंयच्याय रितीनी आमी ताजे तावन पयस गेल्या ताज्या उतरा प्रमाणे चलोवंक आमकां साध्य जावना. तर आमी भोगसाणे मागून आमी सर्व सांगता म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदरून आनी बरें सडोवन हांवें जायतीं पथकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवड अपराध. ह्या पासत बगेव सदांच संवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकळोत करूं आनी सर्व पथकां आमचे बगसून आमकां ससनाच्या जिबिताक पावों. आमेन. सौम्या काकळूत कर, सौम्या काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर, क्रिस्ता काकळूत कर, सौम्या काकळूत कर, सौम्या काकळूत कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुझ्या साकराक पाव, तुका उलो मारतल्यांक सदां दुलाबयेन वागय. तुवें आमकां रचलेलाय आनी तूंच आमकां सांबाळताय. जे कितें बरें तूं आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूंच सांबाळ. हो उपकार आमकां कर म्हणून आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवय पवित्रत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. नाहूम प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वाचप. शुभ संदेश हाडटेल्या दुताची पावलां पर्वतार पळया, तो शांती परगट करता. जुदा तुज्यो परबो संभ्रमूंक लाग, तुज्यो आंगवण्यो पाळ. कित्याक खोटो दुस्मान आनीक तुजेर दाड घालचो ना, ताचो सारकोच नाश जाला. सर्वेस्पर जाकोबाचो प्रताप व इस्रायलाचो प्रताप पुनर्स्थापीत करतलो. कित्याक विध्वंसकांनी ताची देसपाट केल्या आनी ताच्या पाट्यांचो नाश केला. रक्तान बुडलेल्या शहराचे काटा फोटींनी आनी लुटीन तें भरलां. ताच्या लुटीक अंत ना. सापकांचे मार, चक्रांचो कडकडो, घोडे फेर मारतात, रथ हालतात दोलतात. घोडे सवार धांव धांवी वेतात.
तालवारी जगजगतात, बाले थळथळतात, गायेल्यांची कथड, मेल्ल्यांच्यो राशी, हगणीत मोडी, ते मोड्यांक आदलोन पडटात. हांव तुज्या आंगार मेळें उडयतलो, हांव तुका लजेक घालतलो. तूं केण्ण्यांचो एक माल जायशें करतलो. तेन्ना तुका पळयतात तीं सगळीं तुजे तावन पयस सरून म्हणटलीं, निनिवेचो नाश जाला. कोण तुजे पासत रुदान करीत, तुका बुजवण दितलीं, म्हाका खंय मेळटीत. देवाचें उतर. देवाचें वडपकार. मरण धाडटा आनी जीवन करता तो हांव एकलोच. मरण धाडटा आनी जीवन करता तो हांव एकलोच. तांच्या नाशाचो दीस भोव लागींच आसा. तांची निमाणी घडी दावत येता. कारण सर्वेस्पर आपल्या परजेक नीत करून दितलो. आपल्या सेवकांची तो दया करतलो. श्लोक. मरण धाडटा आनी जीवन करता तो हांव एकलोच. आसा तो हांवूच म्हणून वळखून घेया. म्हजे शिवाय दुसरो देव ना. मरण धाडटा, जीवन करता तो हांव एकलोच. मारल्या उपरांत गूण करचे हांवेंच. श्लोक. मरण धाडटा आनी जीवन करता तो हांव एकलोच. जळजळटा ती म्हजी तालवार पाजून हाडटस. नीत करूंक हांव उबो जातलो. म्हज्या दुस्मानाक परत्यान हांव भूत शिकयतलो. म्हजो द्वेश करतेल्यांक हांव पाटें दितलो. श्लोक. मरण धाडटा आनी जीवन करता तो हांव एकलोच. उद्गार. हल्लेलुया, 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 हल्लेलुया. नीती पासून दगदणी भोगतेलीं कितलीं बागी, सर्गींचे राज तांचें. हल्लेलुया, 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 हल्लेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सुबे आसूं. तुमच्या सवे आसूं. मातया परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, कोणाक जर म्हजो पटलाव करूंक खुशी आसा तर आपणाकच तो इन्कार करून दी. आपलो कुरूस उखलून घेवन दी आनी म्हज्या पटलान येवन दी. जो कोण आपलो जीव वांसूंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता. पूण जो कोण म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता तो आपलो जीव निजायकी वाटयता. मनशान आपलो जीव होगडावन सगळो संवसार जोडच्याक सगळो संवसार जोडूंकच म्हणया तर हातूं ताका कितें फायदो? वा आपलो जीव फाटी घेवंक मनशान दुसरें कितें दिवयेत? मनशा पूत आपल्या बापाचे महिमे आपल्या दुतां सवें येतलो आनी त्या वेळी हर एकल्यांक ताच्या करण्या प्रमाणे प्रतिफळ दितलो. सतत हांव तुमकां सांगता, हांगा उबे आसात तांचे मदले थोडे जण मनशा पुताक आपल्या राज्यांत आयिल्लो पळयसर मरक पळोवचो नात. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भवनो आनी भयणीनो, खंयच्याय संस्थांत शिकपाक या कामाक भरती जाल्यार त्या संस्थेची नियमां आमी पाळी जाय. एखाद्या वेळा आमी सैन्यांत भरती जाय तर जाल्यार थंय सैनिकाक कितें करी जाय
आनी ताणें ताच्या जिवितांत कशें तांच्या विरोध झुजांक वेता आसतना खंयच्या रितीनी तयाराय करी जाय की म्हणलें आपुरबायेन थंय शिकोवन दितात. आमी जेजूचे पटलावदारी जावन आसांव. जेजूचे पटलावदारी जाय जर तर तितलें सलीसायाचें न्ही बगार जैतीं पंतवनां आसात, जैते कश्ट संकश्ट आसात. आनी आयच्या वाचपांत ताजो पाटलाव करी तर कितें करी जाय म्हणून आमकां तिळशिलें. पयल्या सुवातेर आपणाकच इन्कार करूंक जाय, आमचें तें आसली ग्रेस्तकाय सांडूंक जाय, दुर्बळकायेचें ज्या जिविताक आमी वेंग मारूंक जाय. दुसऱ्यान जेजूचो खुरीस वोवंक जाय. जेजून कालवार दोंगरा पर्यंत वयल्लो आमच्या पातकां खातीर जडायचो खुरीस वोवंक जाय. तो खुरीस वोवून तो मरण पावलो. तशें तिसऱ्या दिसा तो जिवन जालो. जेजूचो खुरीस मोगाचो आनी जिविताचें हातेर जावन आसा. हें आमी वोवंक साध्य की आमी आमकांच ते सवाल विचारून पळोवंक जाय. जेजूचो पाटलाव करतल्यांनी वस्तूंचो मात्र न्ही जिवाचो त्याग करून तयार आसा जंय म्हणून आयच्या सुवार्थेन आमकां दाखोवन दिता. सोमयाच्या पाटलावदारान आपणाची खुशी संवसारी वैभव आनी वस्तूंचो मोग सांडून सत निती खातीर वावरूंक जाय जंय जेजून दाखयल्ल्या ते वाटेन चलोवंक, ते वाटेन समकोवंक आमकां तो आपोवन दिता. मोगाळ भाव भयणीनो, तर आमी आमच्या जिवितांत जेजूचो पाटलाव करता तर जाल्यार खंयच्या वाटेन आमी समकन आसांव आमी आमकांच पळोवन घे जंय. आमी केदळा सोमयाची वाट समकता, त्या वाटेचेर सदां सबार कश्ट आसूं की पुरो, पूण ते कश्ट संकश्ट आमकां सोसूंक तोच आदारांनी करपा दिता. सोमयाची जिणी आमची जिणी केदळा करून घेता, तेदळा आमकां जायल्ली सकत तो दिता. आमकां तो खुरीस वोवंक आमकां आदार दिता. आमकां तो ताच्या जिवितांत बरोवन आमचें जिवीत नंदन करूंक तो आमकां आदार दिता. तर मोगाळ भाव भयणीनो, देवान दाखोवन दिल्ल्या वाटेन चलया आनी आमचें जिवीत ताच्या वाटेन चलोवन आमचें जिवीत नंदन करया आनी ताच्या प्रमाणे आमी जिवंक मुखार सरया. C63. Bapa tu powundowai mokan tuka asbetaita badlun daye powundowai जीविताकान दिमण म्हाका जीविताचे खुसा वाटेर जीवन क्रिस्ताक संगी घेता ससनाक जियेव एक दीस सर्गार भक्तीन तुजो आधार मागता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ह्या बलये वरवीं आमीच तुका सदां ओंपलेले बलिदान जावंक निर्मी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. तुमच्या सवय आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबार सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. वयश आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वातय आमी तुका दिन वासूंक फावो वो कायदो नितीस्वानी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकोळ तुवें रचलें, तचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सरक्याची केली. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करतात तुजी सेवा. पृथ्वीमेर तुका वाकणटा तारान मेळिल्ली तुजी परसा. सरगार एका काळजान तुका दिन वाजतात तुज्या सांता भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां संगती संतोषान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दरबारांचो सर्वेश परतो
तुझ्या वैभवान ओसगी तुका जय ओसगी तुका जय ओसगी तुका जय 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 ओसगी तुका जय सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय ओसगी तुका जय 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 ओसगी तुका जय बापा करोस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपले सुखुशेन कश्ट मरण ससुंगवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून मोडलो तो आपल्या आसेसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूची तेच पर्यंत जेवण जात आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी ससणीक कराराचें हें रगात पातकांचें मुक्साण मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा करात Babat so good purgatoria. जेसू मेलो जेसू जीवन साला जेसू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सरबनाची खाल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमच्या समेस्तांक पवित्र आत्म्यार एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितमेचेर विस्तरलेल्या तुझ्या पवी सभेचो उडास कर आनी लिओ आमच्या भगिवंत बापा पिटर आमच्या गवळी बापा सगळ्या येजके वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरोसो दवरून मेल्ल्या ते आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परुचळीत मुखामळ पळोवंक पावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता ओंकार मरिये देवाचे मे संगती भगिवन धर्मदूत आनी सर्व काळींग तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्ता बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन आमच्या सर्वंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोवया आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतलें आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी
सर्गींचे बाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान अत्रेकतेल्यान आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटाय आनी सर्व आकांतांतली वाठय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल. तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. समयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं. तुमच्या इसव्यासूं माया मोग असो आनी एकवट सुगुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. शांती तुमचे सवय आसूं. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी, संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाका पयलीं आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर म्हज्या म्हाका फवना पूण जेवतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगस सेवतले आमा समेस्तांक ससनाचें जिवीत मेळो. आमेन. I-10 page 257. मुसोशी सामच्याक खुशीवर ताय घे कुरिस्तुसो पाटलाव कर मोसो. कोण आपलो जीव आशेता निसवण सांगता आपल्या त्यागावरवी सगळे जिखता. मसोशी समच्या खुशीवर ताय घे कुरिस्तुसो पाटलाव कर मसो. प्रार्थया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, या सर्गींच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी गटायेन भरलाय. सर्गींचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें ससनाक सुखाक आमकां पावय. या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्तच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, घेवन कुरीस आमचे शांतीपणाचे. पाटलावदार आमी जेजूचे, येतलो सोमी घेवक आमकां सतस हें सांगता तुमकां. ताचे लागचो मुकुट घेवच्यात रास करच्याक ससना ससना. पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, घेवन कुरीस आमचे शांतीपणाचे. पाटलावदार आमी जेजूचे. मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरे आशीर्वाद दिव आमकां. भगवंत कुसचे करुवेन विवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.